excited moon is down, down, oh, yes, it's down. So much you go and put the moon up, okay, for that. Put your pass up out, that moon, it and sun down. Una plenty of fire, let you do, oh, yes, good down. For a so much you can not a place and now. Push it to do, die, and to do, get now. To stretch it to Napuno, pass it out now. Bella, chicken, that's why you did now. हॅलो आणि योकार, तुम्ही पळयतात तियात्माची ही कार्यावळ. सध्याक बी ग्रुप तियात्र कॉम्पिटिशन चालू आसा कला एकॅडमी, आणि आयच्या तियात्राचे नाव जावन आसा एनजीओ, आणि हो तियात्राचो डायरेक्टर जावन आसा साल्वादोर आफोन्स. जायते तियात्र बरयता, जायते एक्टिंग करता, कातारा म्हणटा तो, ताका विचारुया हो एनजीओ तियात्र आणि ही तांच्यानी तयारी कशी केल्या पळय ती. येवकार तुका आमच्या कार्यावळीन, तुवें हो एनजीओ तियात्र घातला, जायत्या नव्या कलाकारांक तूं एक चान्स दिता एक्टींग करपाक, हो एनजीओ तियात्र कित्याचेर आसा? हांव तुका सांगपाचें म्हणल्यार एनजीओ तियात्र हांवें जायतें पयलां. एनजीओ म्हणटात, एक समाजसेवक म्हणटात, पूण सांगपाचें म्हणल्यार ते आपल्याच्याच फायद्याक करतात, कोणाचेच कोण बरें चिंतना. आसात भोव थोडे एनजीओ आसात आमच्या गोंयांत, पूण चडांत चड म्हज्यान म्हणू येता तांकां चोर म्हणू येता, कित्याक ते जायतीं कामां करिनात लोकांची, लोकां थंय पयशे घेतात, घेनात म्हणटात, दुडू घेतात. आनी तुवें एक्टर कसले कसले हें केल्या, चूज केलें? सांगपाचें म्हणल्यार म्हाका सदांच नवीं तोंडां दाखोवंक जाय, कित्याक जायते वाट पळयता आमचे तियात्रीस. सांगपाचें म्हणल्यार हांव एक वेवसायीक दिग्दोसपी प्रोफेशनल डायरेक्टर, कित्याक तियात्र बरोवंक लागले 30 वर्सां जालीं, आनी आज मेरेन हांवें हो म्हजो 40वो तियात्र खेळ तियात्र बरयता. 30 वर्सां जालीं, 108 पार्ट्यो बरयल्यात, आख्खे गोंयभर दाखयल्यात. इतलेंच न्हय, हांव रेडियो टी व्ही आर्टिस्ट, जेन्ना हांव 8वेच्या वर्गांत आसतना सेंट रिटा हायस्कूल मायना कुडचडे शिकतालो, तेन्नाच हांवें सुरवात केल्ली. रेडियोचेर टिवीचेर हांवें प्रोग्राम दिल्यात, दीत आसा आनी दितलो. आनी आयज मेरेन संगीताच्या इतिहासांत हांवें 18 सिडीज काडल्यात, 4 डिव्हीडीज केल्यात. तुवें जायतो वावर केला हाणें तियात्रान आनी सिडीज बरयल्या, इतलीं वर्सां तूं तियात्रान आहा, जायतें तुका एक्सपिरियन्स आहा, तुवें जायते एक्टर पळयल्या, सिंगींग पळयलां, तुका तुज्या लायफान ह्या तियात्रान कितें दिलां कशें दिसता? म्हाका तियात्रान सांगपाचें म्हळ्यार एक नावलोकी दिल्या, फेम केला म्हाका. आनी ह्या तियात्रा विशीं तियात्र पळय, तियात्र पळयतात आमकां एकदम वाखणटात, कित्याक आतां म्हापसा सावन स्पेशल ब्रायन नांवाचो आपल्या घरकान घेवन आयला सलादर, तुजो हांव तियात्र केन्नाच चुकोवचो ना, आनी खंय येता आतां म्हजो तियात्र पळोवंक. म्हणटच ताणें म्हाका पयलीं शाबासकी आदींच दिल्या, म्हणटच हेंच आमकां वडपण. जायतो लोक तुमकां येवन सांगतलो बाबा हो तियात्र एकदम बरो जाला तुजें, तुका कितें कशें दिसता? चड कुशलकाय भोगतली आनी म्हज्यान म्हणू येता हॅप्पी मुमेंट इन लायफ. म्हाका दिसता आमच्या शारांत, आनी हांव जाणा त्या प्रमाणे आमच्या शारांत खूब उंच विद्यालय आसा, म्हणटच खंयचे तरी उंच विद्यालयांत वा हायस्कुलांत तुजें एडमिशन करूं येता. आनी जरी जर तुका म्हज्या शारांत वा हांगासर रावन शिक्षण घेवपाची खुशी आसा, दोतर बाब शेतांत वावर करून आमच्या दोगांचे पोट भरून आनी घटचो देसपेस करून म्हज्या कडेन घटचें ना तुका. म्हजो आदार आनी सोगा तुका सदांच आसतलो, तुवें भिवपाची कसलीच गरज ना. आयकून घे पळय, तुमच्या गांवांतल्यान आमच्या शहरांत पावंक 3 वरां, आमच्या शहरांतल्यान तुमच्या गांवांत पावंक 3 वरां, म्हणटच वेळूय पिडार आनी बोलाकी पिडार. आतां म्हजे बरोबर आसा विन्सी,
सो ताका विचारूया ह्या तियात्रांत एन जी ओ तियात्र आतां सद्याक चालू आसा, बी ग्रूप तियात्र सद्याक हांगासर कला एकाडेमीन चालू आसा, तर आतां सद्याक एन जी ओ चालू तियात्र चल्ला, कांतारां चल्ल्या, बरीच नेटान चल्ल्या, सो आतां विचारूया ताका ह्या तियात्रान एन जी ओ म्हळ्यार कितें? एन जी ओ म्हणजे आयचे आमचे गोंयचे गोंयांत जायते जमी आसता एन जी ओ, थोडे एन जी ओ बरें काम करता पूण थोडे एन जी ओ जाय वायटूय काम करता. सो ह्या तियात्रान आमच्या डायरेक्टरान हायलायट केलां, सो एन जी ओ कशे भाशेन थोडे आमचे थोडे एन जी ओ गोंयच्या लोकांक फुटयतात पळय ते. आतां तूं जे तुमची तयारी कशी जाली? तयारी प्रॅक्टीस करची पडटा जायती जायती प्रॅक्टीस म्हणजे थोडे एक्टर्स एक एक टायमाचेर पावना, सो टायम एडजस्ट करचो पडटा, सगळे पावतात तेच टायमाचेर प्रॅक्टीस दवरूंक पडटा. सो डायरेक्टर भरपूर आडखोड जाता आनी हे न्यू भुरगे म्हणटच आनीक डायरेक्टर त्रास जाता हे नव्या भुरग्यांक सारकें परफेक्ट शिकोवपाक. तूं ह्या एन जी ओ ह्या तियात्रान कितें कशें करता? सी हे एन जी ओ तियात्रान हांव पुलीस जावन जे एन जी ओ आसता तांकां अरेस्ट करता, जे लोकांचे आमचे गोंयचे पोरजेचे जे वायट करूंक सोदता तांकां हांव अरेस्ट करतां आनी हो सिस्टम जो वायट एन जी ओ आसा तो काडून बरे एन जी ओ आमी दवरूंक सोदता. ओके, आनी तूं कांतारां कितलीं म्हणटा? कांतारां सोलो एक म्हणटा आमच्या गोंयच्या सायबाचे वयर, म्हणजे गोंयचो सायब जो आमच्या गोंयाक राखता ताचे वयर हांव एक सोलो म्हणटा आनी दुसरो त्रियो गो बायला गो बायल आनी भावा मदे, सो हो त्रियो आसतलो. तुझी गर माका आज नाका आमच्या विवेरांक तुजो जो सोलो हा पळय तो एक चार लायणी म्हणून दाखय. सांगता ती उतरां म्हजी आयकात भयणी बावांनी, सांगची हांवेन गरज ना दिसती पडटा दोळ्यांनी, आयकूंक येता कितें घडटा पळय तें भायल्या गांवांनी, आजून गोंयां सुसेग आसा तुज्याच मिलाघऱ्यांनी. खूब बरें कांतार तुजें, आनी तुजें हें कांतार आतां म्हणटा म्हणून तुवें कोणाचेर हें आटयलेलें आसा? हें आमचो गोंयचो सायब सांत फ्रांसिस झेवियराचे वयर हांवें कांतार घडलां. आमकां आतां तुजो एक डायलॉग जे एज अ पुलीस कॅरेक्टर आसा तुज्या ह्या तियात्रान, आमकां एक ल्हानसो डायलॉग तुजो आमकां तुजो सगळ्यांत बरो आसा पळय तो एक ह्या टी व्ही पलणान म्हणून दाखय. ह्या संवसारांत मलायका सारकी जायते तुस्तरी आसतात, आपूण समाजीक वावरपी म्हणून वड्ड्यार हात मारून नारे गाजयतात, पूण ओतांचो खोटो वावर फकत ते आपलेच आपल्याच पासत करतात, आमचे गरीब पोचेचे पासत करिनात, आपल्याचे पिंजलेले आसतना दुसऱ्यांचे शिवंक भोंवतात. आतां म्हजे बरोबर आसा कार्मू पाचेको ह्या एन जी ओ तियात्रान वावर करता, ताका विचारूया ताजो रोल ह्या एन जी ओ तियात्रान कितें आसा पळय तो. योगा तुका आमच्या कार्यावळीन तुजो रोल ह्या एन जी ओन कितें आसा? हांव हातूंत एन जी ओ म्हणून रोल करता, म्हजो रोल जावन आसा एन जी ओचो. म्हणजे तूं ह्या तियात्रान एन जी ओ एक संस्था चलयता? संस्था चलयता. आनी तूं कितें म्हूण एक्चुली करता ह्या एन जी ओ? एक्चुली एन जी ओ म्हणजे लोकांक आदार करपाचो, हॅल्प करपाची, जीं कामां आसात लोकांची तीं करपाची, कितें प्रॉब्लेम जाले तांचे भितर तर एन जी ओ एन जी ओ फुड्यान ते येतात आनी एन जी ओ तांचे प्रस्न सुटावे करतात. पूण हातूंत ताच्या डायरेक्टरान दाखयलां तें की थोडे एन जी ओ दुसऱ्यांचो फायदो घेतात आनी पयशे घेतात, हो रोल ताणें म्हाका दिलो. समज तुजें काम जालेंच म्हणून ओ
आता तू एनजीओ चलयता, आता तू या तियात्रान बरे भाशेन दाखय, बरी सायड दाखयता वा वायट सायड दाखयता? एक्चुली हे तियात्रान म्हाका रोल दिला तो एनजीओचो नेगेटीव रोल. ओके, सो नेगेटीव म्हणजे तूं आतां लोकांक सांगा तुजे एनजीओ नेगेटीव जाल्यार कशे भाशेन नेगेटीव चलयता? नेगेटीव म्हणजे लोकांची कामां आसात, कोणाक डायवर्स जालां तांची कामां करूंक, तांचे कडल्यान थोडे पयशे घेवन म्हजी कामां करता, आनीक तांकां हे तरेन तांकां आडकोडी जाल्ले भशेन करता. तूं खंयच्या राज्यांतलो? आय मीन टू से फ्रॉम विच स्टेट यू आर हेलिंग फ्रॉम? झारखंडचो, कामासाठी गोंय येयलेले. तुझे नाव कितें? पात्रांव माझे नाव बोनी किटूर. बोनी किटूर, तुका म्हजे सोडशी कसले काम आसले? पात्रांव आयकलें तुज्या कडेन भाड्याचे रूम दिवचे आसा म्हणून. वय, म्हजे लागी भाड्या दिवंक रूम आसात, पूण तुमी कितले जाण आसात? पात्रांव सद्या हांव गोंयांत एकलोच आसा, म्हाजी गांवकारां बायल आनी चौक आसा. तुमी जर म्हाका रूम दिवन न्हू बायले आनी भुरग्यांक तांकां हाडटालो. बरें आसात, समज तुजें काम जालेंच म्हणून. पूण पात्रांव म्हयन्याचे भाडे कितले दिवचे? म्हयन्याचे भाडे चड न्हय, फकत 4000 रुपया. त्या भायर लायटीचे आनी उदकाचे बील तुवें फारीक करचें पडटलें. ओके पात्रांव. आनी जाणाय 20000 कशें तुवें एडवान्स डेपोजीट करचें पडटलें. 20000 रुपया पात्रांव. जायते एनजीओ आसात जे बरो वावर करतात, जायते एनजीओ आसात जे पुरशे पासत वावरतात आनी बरो वावर करतात. आतां आमच्या व्हिवरांक एक ल्हानसो तुजो डायलॉग म्हणून दाखय, जे भाशेन तूं ह्या स्टेजीर आतां म्हणटलो पळय तसो. तुजें काम म्हजे लागीं जातलें, पूण हें काम करूंक फकत तुवें 2 लाख रुपया दिवचे पडटले. कितें 2 लाख रुपया दिवंक जावचे नात जाल्यार चड ठीक खबर. दुडू घेनासतना काम करूंक जाता? आरे आमी एनजीओ कितें फुकट काम करतात? एनजीओ सोशल वर्कर म्हूण भोंवरतना आमकां कितें देसपेस जायना? आमकां कितें गाडी घेवन भोंवतना गाडयेक कितें आमी पेट्रोला शिवाय उदक घालून भोंवतात? बरो डायलॉग आसा तुजो, लोकांक सगळ्या लोकांक मानतलो आनी समज तुमचो बरें प्रेजेंटेशन जातलें ह्या तियात्रान. म्हजी फीज अरे चड न्हय, फकत 2 लाख रुपया दिल्या तुवें. मागीर हांव एनजीओ कसो वावुरता, म्हाका हांगा तुवें वचोंक नाका, येवं त्यो फॉर्मेलिटीज करूंक नाका. आरे गाडी घेवन हांगा तुवें वचोंक, डिझलाचे बोलते हांव कितें उदक घालता? कितें इतले दुडू दिवंक जावचे ना? आरे चड ती खबर. कितें म्हाका चोर म्हणटात? हांवें लोकांच्या कुस्तार घर बांदलां? आरे म्हजे तुका कित्याक पडला? आरे चोर दी खबर, माय फूट. आरे चल रे. आमच्या समाजान जे एनजीओ आसा तुम्ही आता दाखवूंक सोदता लोकांक, तुका दिसता ह्या जे भाशेन ते एनजीओ नेगेटीव करता ते बरे करपाचे आसा? वय, म्हाका दिसता ह्या तियात्रा वरवीं लोकांक एक संदेश पावंक जाय की एनजीओन कांयच पयशे घेनासतना फुकट लोकां खातीर वावरूंक जाय, पोरजे खातीर वावरूंक जाय, आनी जे पोरजेचे प्रस्न आसात ते प्रस्न तांणी सुटावे करूंक जाय, आनीक जाता तितलो पोरशेक आदार दिवंक जाय. हो जावन आसा मुखेल वावर एनजीओचो अशें म्हाका दिसता. तुमी ही आतां तियात्राची कशी तयारी केली? हे आदीं हांवें हे तियात्रान भाग घेतला, कॉम्पिटिशनान भाग घेतला. म्हजो खूद तियात्र हांवें लास्ट टायम लास्ट इयराक हांवें म्हजो खूद तियात्र घातलेलो, पूण हे फावटी हांवें अनुभव घेवंक दुसऱ्याच्या तियात्रान भाग घेतला. थँक्यू वेरी मच आनी ऑल द बेस्ट तुजे एक्टींग आमी पळोवंक रावतले. थँक्यू. थँक्यू. हॅलो, येस, एनजीओ अलेक्स पेरेरा स्पीकिंग. कितें म्हजे बायलेन भाड्याचे दुडू सुबेज घेतले? नो, नेवर, म्हजी बायल अशें केन्नाच करची ना. कितें लायटीचे आनी उदकाचे दुडू सुबेज घेतले? आय कांट बिलीव इट, म्हाका दिसना म्हजी बायल अशें करीत म्हणून. अरे म्हाका म्हजे बायलेचेर विस्वास आसा. कितें पळय, तुका कितें उलोवंक जाय तें पोर
तुळशी म्हजे सोळशी यो आनी उलय. अरे चल रे. आता म्हजे बरोबर आसात तीन एक्टर. ह्या तियात्रांनी एक्टींग केलां आनी करीत आसात ते बरे एक्टर आनी बरीच कॉमेडी बरी केल्या तेंच्यांनी. तांकां विचारुया तांच्या तांचो रोल ह्या तियात्रान कितें आसा पळय तो. येवका तुका आमच्या कार्यावळीन आनी सांग तुजो रोल कितें ह्या तियात्रान. तियात्रान रोल म्हळ्यार एक कॉमेडियनाचो मेन कॉमेडियन आसा तो मेन पार्टी आनी गायता न्ही म्हणटा तो रोल. इल्ल्या सायडशी हांव तुवें आनी मेन प्लेयर तुवें बट फूल प्लेयर आसा. बरें तुवें केन्ना तियात्रान पयलीं एक्टींग बीन केलां. हय पयलो सांगूं ना 3 वर्सांचेर स्टेजीर येयलो. 3 वर्सां आसतना स्टेजीर येयलो तूं. तुका भिरांत बीन कांय दिसोंक ना. पयलो मातशें भिरांत दिसलो ती मागीर फस्ट टायम येयलो तेदो म्हाका फस्ट टायम प्रायज मेळ्ळो. उसगांव गांवांत शो जालोलो फस्ट टायम प्रायज मेळ्ळो मागीर तेजी आनी उमेद मेळ्ळी मागीर तेदो सांग हाटल्यान चोवंक ना. आनी तुका तियात्रिस्ट जावपाची बीन आवड आसा. हय कित्याक आमगे डॅडी तियात्रिस्ट मामी तियात्रिस्ट आनी भावूय तियात्रिस्ट सगळीं तियात्रिस्ट आमी. सो तुका फुडेंय मागीर तियात्र बरोवपाचे आनी कितें आवड आसतील. हय हांवें तियात्र ऑलरेडी बरयले मगे 3 तियात्र जाले सगळ्यांचे 25 शो जाले इज कंप्लीट. हांवें असिस्टंट डायरेक्ट केलो तियात्राचो मिनींग सगळें डायरेक्शन हांवें केलां ह्या तियात्रांतली. सो हांवें म्हाकाय तयार केलां तेंकांय तयार केली. वेरी गूड. आनी तुवें आयज कितें केलां. आज हांवें बिंगो गे रोल घेयला तियात्रां आनी कॉमेडी अशें केलें तितून. आनी तुवें केन्ना प्रॅक्टीस कशी केली. प्रॅक्टीस केले हय घरा केले. तूं फस्ट टायम येयला स्टेजीर. ना जायते पार्ट येयला. डॅडीन एक VCD काडलोली तिथं नाचलो फस्ट सेकंड आसतोना आनी आतां तेगे डॅडी म्हाका सोदां घेयता साल्वादोर आल्फोन्सो. तियात्रां हें मेळ्ळो तेका मुगे चिल्ड्रन्स तियात्र फेस्टिवला फस्ट प्रायज मेळ्ळो सोलो सिंगिंगा तेका. म्हणजे तूं कांतारांय म्हणटा तर जशीत पाडेकार म्हणलें म्हाका व्हड कोता गांव दोरयांनी कोयती घेवन माडार चोडटा हांव वयर काम कोत्ता म्हणलो कोत्ता इश्ट मोसांव मोटो मोटो नालवो रोक मोजा मारून येता दांव. वेरी गूड. बरें कांतार म्हणलें तुवें. आनी तुका तियात्रिस्ट बीन जावपाचें आसा फुडें मागीर. हय या तियात्रिस्ट जावपा म्हाका. आनी एक सांग आतां तियात्रिस्ट तूं आतां एक्टींग बीन केलां तुवें खंयच्या स्टँडर्डान आसा. आतां हांव 9th. 9th स्टँडर्ड. म्हणजे तुवें कशें मॅनेज केलें प्रॅक्टीस आनी स्टडी. पयलो ट्युशन वयतालो मागीर थोडो टायम एका मागीर आनको येतालो. म्हणजे तुका खूब इंट्रस्ट आसा ह्या तियात्रा एक्टींग आनी कांतारां म्हणपाक. ओके वेरी गूड. आनी तुजो रोल कितें आसलो आयज. मुगे रोल ह्या तियात्रा आयज रिंगो म्हूण आसलो सायड कॉमेडियन. ओके आनी तुवें कशी तयारी केल्ली. हांवें अशें करून मुगे फस्ट हांव कॉलेज वयतालो सकाळीचो आनी मागीर इवनींग टायम तेंचे बरोबर प्रॅक्टीस वयतालो. आनी तुका तियात्रिस्ट बीन जावपाचें आसा. हय आनी आतां हें एक्टींग केलां तुका भिरांत बीन दिसोंक ना. तें सद्द्यां प्रॅक्टीस केलें जाल्यार ती भिरांत येत न्ही. म्हणजे प्रॅक्टीस करपाची चड गरज म्हणटाय तूं. हय आनी कोणें सपोर्ट केला तुमकां हें करपाक. मुगे सगळो सपोर्ट जोसन तेणें हॅल्प केलां सगळें. आतां सद्याक तियात्र चालूच आसा. तुमचे तुमकां जायतो लोक येयला पळोवपाक कशें दिसता तुमकां. म्हाका जाल्यार बरें जाता. म्हाका सा उमेद येता लोकां बोले अशें करून हें करपाक मातशें. म्हाका पणजे लोक मेळ्ळ्या लायक म्हाका पणजे पफॉर्म करपाक पयल्या सांगले. आनी जायतो लोक आसा तियात्र जाल्या उपरांत तुमकां येवन म्हणटा बरो तियात्र जालो तुमकां कितें कशें दिसता. एक आमगे काम केलें तें काम फोड मेळ म्हणून आमकां बरें दिसता. म्हाका दिसता की लोक आमकां अशें करून बरो कांतूर इश्ट अशें म्हूण समजोन घेता. म्हाका जाल्यार 6 वर्स जाता सगळें. म्हाका आनी अशें कॉन्फिडंस मेळटा जाता तशें करून एक्टींग करपाक. ऑल द बेस्ट तिगूय जाणांक तुमकां. बरी कांतारां म्हणा बरें एक्टींग करा आनी फुडाराक तुमी बरें तियात्रिस्ट कांतुरिस्ट जातले. ऑल द बेस्ट.
आता मजे बरोबर आसा पोतून एक फावट रिचर्ड झेवियर वो ह्या तियात्रान एन जी ओ तियात्रान कांतार म्हणटा कसले कांतार म्हणटा आनी तेणें कशी तयारी केली तें ताका विचारुया. येवकार तुका आमच्या कार्यावळीन तूं कितें करता ह्या तियात्रान? हांव ह्या तियात्रान कांतार म्हणटा. कसले कांतार म्हणटा? बेकार. बेकार मिनींग कितें? ह्या कांतारान कितें कितें सांगूंक सोदता? जो कोण बेकार आहा तांकां कामां येवपाक परत काम बा करूं तशें कर. ओके आनी हें कांतार कोणे बरोवन दिलां तुका? मुगे डॅडीन. डॅडीन कांतार बरयलां आनी कशी तयारी केली तुवें तें हें आतां कांतार स्टेजीर म्हणपाक? हांव हें तयारी करता आसा पयलीं शिकतालो मागीर थोडो टायम मेळटा असो तयारी करतालो डॅडी भर. ओके आनी आतां कांतार तूं पयलेच फावट म्हणटा तियात्रान की पयलें बीन म्हणलेलें तुवें? पयलीं म्हणलोलें सेकेंड आसता डॅडीन तियात्र काडलोलो मागीर ती ताय कांतार म्हणलोलें. ओके आतां आमच्या टी वी पॉलनांक एक चार लायनी तूं म्हणून दाखय. बेकार मोजा बावा आळसाय काळी नाका बोर सांगून दिता वायट डोरी नाका कित्याक जुगार केळटा वेळ पिड्यार कोरी नाका रागार जाल्यार जाता बोरी करूंक विसरो नाका. वेरी गूड ऑल द बेस्ट सी यू. येवकार तुमकां पोतून आतां म्हज्या बरोबर आसा फामाद कातुरीस डायरेक्टर एक्टर मिनीन मारियो. इंट्रोडक्शन दिवपाची गरज ना. फामाद कातुरीस डायरेक्टर रायटर सिंगर जायते सी डी काडल्या एक्टींग केलां. येवकार तुका आमच्या कार्यावळीन आनी ह्या एन जी ओ तियात्र आतां सद्याक चालू आसा तुमी कॉपरेशन वगैरा बी ग्रुपान तुजो रोल ह्या तियात्रान कितें आसा? म्हजो रोल म्हटल्यार म्हजो रोल फकत कांतारा म्हणपाचो. आनी तूं कसली कांतार? हांवें एक टॉपीक कांतार म्हटलां तें जावन आसा एक मनशा वयर हांव जायत्यो जाण मोनजात एक चड मान दितात मनशाहून पूण मनीस सदांच देवाक चड मोला दी म्हणटकच मनशाक चड मान मेळोंक जावो हे वयर हांवें कांतार गायलेलें आसा. मोनजातीचो मोग करता पूण कांय म्हणो ना मोनजात विश्वासी दोनयाक आपले रागताचे चोरूंक चोर येतोर दोनयाक जागी करता ते चोरांक भोगता दोनयाचेर कितें वायट येवचें आसल्यार आपल्याचेर घेवन वता तेखे भोगता मनीस सावरायज मनशाक लेखिना हें पळोवन म्हजे गाडी सुट्टा मनजात दुवें जायतो तो रागीर वता मांय पांय दुवें जायत करतात ते गोरवा थोडी मांय पांय करून आजिलान घालता आनी एक दुयेट म्हटलेलें आसा लिफ्ट म्हूण कांताराचें नांव आनीक हें दुयेट कंपोज केलेलें आमचो फादर डॉमनीक आल्वारीस हाणें तें हांवें आनी नाजियान गायलां. पावते तोंड सांबाळून
आतां म्हजे बरोबर आसा नासिया. जायत्या तियात्रांनी ताणें रोल केल्या, कांतारां म्हणलें, एक्टींग केलां आनी बरें एक्टींग करता. आनी आतां ह्या तियात्रान, एन जी ओ तियात्रान सारको मेन लीड रोल करून ताणें आमचो आयज हो एन जी ओ तियात्र सोबयला. येवकार तुका आमच्या कार्यावळीन. आनी सांग, आयज कशें जालें तुमचें तियात्र? म्हाका दिसता म्हज्या हिशोबान जालां सुमाराचो. आतां तुवें कांतारूय म्हणलां आतांच खाली पयलें, तूं एक आतां चार लायणी आमच्या व्युवरांक म्हणून दाखय. खंयच्योय तुज्यो बऱ्यो वस कोरस आसा त्यो आतां व्युवरांक म्हणून. ओके. पयना सी गो राबो आमचो कोरेंच नांव आसलोलो, नाका म्हाका गो राब्यादाक पडलोलो. व्हडलें व्हडलें तूं सांगताय सोस मोन आपूण पांय व्हडलो, कितेंच म्हाका सांगूंक दिरेत ना कसलो. म्हज्या सांगाताक म्हज्या पुतान म्हटला जोसून आपूण. ओके, सो तुमचे तुमी कांतारां म्हणटात, बरयतात, कोण बरयता ही कांतारां? म्हजो घरकार सालवादोर आपूणचो. सो तुका, तूं सारको फूल सपोर्ट दिता ताका ह्या तियात्रान फुडें व्हर? म्हजो न्हय, म्हजोय आसा आनी म्हज्या भुरग्यांचोय ताका खूब सपोर्ट आसा. तुमी सजमता तुमचो डॉक्टर मॅनेज कांजान आनी मोणान दोयाळ आनी साफ ना, आनी तो भायल्यान बरो आनी भितरल्यान कोठो. तो भायल्यान फुलांचो परवड दिता आनी फाटल्यान काटेच लेटयता. देखून तुमी म्हज्या सांगाताक रावलेले म्हाका जाय. इंट्रोडक्शन दिवपाची गरज ना. फेमस सिंगर, एक्टर, खंयचेय रोल दिल्यार खंयच्याय टायमार एक्टींग करपी. तर आयज ताणें एन जी ओ तियात्रान भाग घेतला आनी बरे भाशेन एक्टींग केला. ताका विचारुया ताचो रोल ह्या एन जी ओ तियात्रान कसो आसलोलो पळय तो. येवकार तुका आमच्या कार्यावळीन. आनी तुवें जायते, आमी जाणा ते भाशेन जायते तियात्रांनी कसलोय रोल, सॅड रोल, कॉमेडी रोल तुवें करून आयज पासून तूं ह्या तियात्रान एक्टींग करता, सिंगींग करता. जाल्यार ह्या आयज एन जी ओ तियात्रान तुजो भाग कसो आसलो? हे तियात्रान म्हजे पार्ट आसली एक शेत कामत्याची, एकदम गरीब पार्टले रिमोट विलेजीन रावता, कांयच सुविधा सुविधा ना, थंयसर बसी ना, स्कॉला ना, ते तोलो रोल केला हांवें. सो इट वॉज अ डिफरंट एक्सपिरियन्स. म्हणजे असलो रोल आदी पयलो केल्लो तुवें? ना, हांवें चड ग्लॅमरस रोल केल्यात, ओल्ड लेडीज रोल केला. व्हडलो शेत कामत्याचो गरीब गांवच्या मनशाचो रोल पयले पाटी केला. आनी आय एन्जॉय इट, इट वॉज नायस. आमच्या गांवांत इतले डॉक्टर ना, ताकाच लागून दुयेंत बरे भाशेन शिकोवन हांव तिका डॉक्टर करूंक सोदता. व्हेरी गूड, बरेंच ही जावन आसा बरी गजाल. वच फुडें. दोतोर बाबा फुडें वचो, आमच्या खेडेगांव तूं जाणो बरे भाशेन कसलेच सवलत्यो ना. एक मोग्यान एक शाळा सोडली जाल्यार पूण शाळा ना, कॉलेजी ना, विद्यापीठ ना, एक हॉस्पिटल ना. बरो बरो आहा तिया, बरी येवजण दिल्या ताणें सालवादोरान नाजियान. आनी जायतो तोकोच गेल्या सगळ्यांक शिकोवंक, कित्याक तेणी चडशे सगळे नये आर्टिस्ट घेतले, अपकमींग स्टार्स, आनी तेणी लॉट ऑफ ट्रबल केला तेंकां डायरेक्ट करूंक. आतां तेणी जाता ते प्रमाणे केला, आनीक टायम मेळ्ळो जाल्यार तेका आनीक बरें करपाचें, म्हाका आय एम शुअर. आतां म्हजे बरोबर आसा रेन्सी पेरेरा, यंग आर्टिस्ट, बरे भाशेन एक्टींग करता आमी पळयलां ताका. ताका विचारूया रोल ताणें कसो केला, कशी तयारी केल्या पळय ती. कितें कितें केलें तुवें? प्रॅक्टीस बीन केल्ली घरा? हय. कशी प्रॅक्टीस केल्ली? आनी कोणें तुका दिली प्रॅक्टीस? ओके, तांच्यांनी दिली. पयलीं मातशें त्रास लागले की जालें तुका सोमतेंच? आनी स्टेजीर आतां तूं एक्टींग करतना भिरांत बीन दिसोंक ना? कित्याक दिसोंक ना भिरांत? पयलीं तुवें एक्टींग बीन केलां? केन्नाच करूंक ना, फस्ट टायम. आतां म्हजे बरोबर आसा जॉनथन. ह्या तियात्रान, एन जी ओ तियात्रान ताणें तो कांतारां म्हणटा. ताका विचारुया आनी पळोवया तो कसली कांतारां म्हणटा पळय तो. येवकार तुका आमच्या कार्यावळीन. तूं आयज कितें करता ह्या तियात्रान? ताच्या तियात्रांत हांव कांतारां म्हणटा. कॉमेडी कांतार म्हणटा. कॉमेडी कांतारां. आनी हीं कांतारां बरयल्या कोणें? हे म्हज्या मामीन कंपोज केला. मामीन कंपोज केला. मामी तुजी तियात्रीस, तियात्रां कांतारां बरयता? ना, अशें करून सावद बीन बरयताली. ओके. आनी तुवें कशी तयारी केल्या ही कांतारां म्हणपाक? म्हाका ल्हानपणींतल्यान सारकी उमेद आसलेली तियात्रां नाचपाची. मागीर एक्टरांक पळोवन लायक तांची स्टायल एन्ड दे आर सेईंग स्टेज फियर बीन पळोवन तांची तेंच्या अशी एक्सपिरियन्स घेवन म्हाका हांव आयज फुडें सरलो. माय बाय भुरग्यांचो म्हाका हाडून वाडून वयतली कांतार.
फुडार बरो करूंक शिकप स्कॉलांनी घालतात घरांनी दिसो वयता कोंकणी उलोवंक सोडटात काजाणां मोदे कोंकणी नको जातूच मुठी रोडटात घरांत तुजी तयारी कशी करता आतां तुका एक लिरिक्स दिले तूं घरा कितें प्रॅक्टीस करता ट्यून काडटा तूं तुजे ट्यून घालता कशें करता लायक म्हज्या मामीन बरयल्ली म्हणटरेच हांव मागीर तें पयलें रीड करता लायक सी द सॉंग हाव इज इट मागीर तें स्टडी करता आनी मागीर तें लायक त्या हेजेर ट्युनाचे बीन शिकोन सारकें हें करता वय आतां तूं कांतारां म्हणटा तेजी मॅसेज कितें आसा म्हज्या कांतारांत मॅसेज आसा की गोंयकारांक मॅसेज दिवं की तुमी कोंकणी उलोवंक जाय इंग्लीश उलयतात तशेंच या म्हणल्यार तुमच्या भुरग्यांक तुमी इंग्लीश शिकोय नाका कोंकणी उलोवंक शिकोया गोंयकार म्हणून दिसो नाका कोंकणी आमची मायभास ती उसार करूंक नाका कोंकणी आमची मायभास ती उडोय नाका